सगळे गावचे ग्रामस्थ आणि खास हांगा आंदोलनाक वांटेकार जाल्ले महिला वर्ग आणि युवा वर्ग आणि गावचे जाणकार दुःख जाता. म्हणजे काही विषय जेन्ना कानार पडटा आणि जेन्ना गावचे लोक रस्त्यार येता तेन्ना खरेंच दुःख जाता. 2 वर्सां जाली ना, 2 वर्सां जाली म्हणजे एक व्यक्ती हांगा बिझनेस, आतां आमचो बिझनेस करपाक कोणाकच अपोज ना. कित्याक हो मतदारसंघ मायनींग एक्टिविटी चलपाचो मतदारसंघ एक्चुली. आतां कित्याक बंद जालें, कशें बंद जालें हें जनतेक खबर आसा मायनींग. आनी आतां कशें रिस्टार्ट जाता तेंय खबर आसा. कोणाकच आमचे लोक मतदारसंघाचे 7 पंचायती आसा, खंयच्याच कोणी बिझनेस केलो म्हूण ताका अपोज ना. पूण अशें गांवांत गोंया साकून गार्बेज हाडून हांगा तेजें सारें तयार करप हें सामकें म्हणजे हें मनाक पटपा सारकें न्ही. म्हणजे एक विशय आसा, कोणी धंदो केलो मनीसपण राखून धंदो करपाक जाय. हांव ताका सांगता, त्या प्लांट जो घातला पार्सेकर फूड, एक मनीस आनी मनीसपण ह्या नात्यान तूं यो, लोकांक मेळ, तूं लोकांक सगळ्या वळखता आनी तूं तें गार्बेज हाडून, कचरो हाडून हांगा सारें तयार करता, प्लांट स्टार्ट करता, लोकांक गांवांक पोल्युशन करता. हें बंद कर. वायट दिसता. कित्याक गांवांत रावता तेका हो गांव एक मोल्या कुळ्या हो जो साकोड्ड्या पंचायत एरिया ही जी एरिया आसा हांगा एक निसर्गान एक बरें म्हणजे वातावरण बरें आसा. हांगा मायनींग कितलेशे स्टार्ट आसले पूण कोणाकच मायनींग हांगा त्रास जालो ना. कित्याक एकवटान सगळें चलतालें. आनी आयज हें पळयता हांव, एक मनाक पटना. सरकार आतां पयर म्हणजे 6 तारखेक 6 मार्च काय 5 मार्च म्हाका गांवच्या महिला वर्गाच्या म्हाका 2 फोन आयिल्ले. तशेंच म्हाका आनी एक नांव झोरे, बाबू झोरे, पयलीं सरपंच तो, ताणें फोन केल्लो. म्हणजे वचोन हांव मेळपाक आयल्लो, पूण हांगा जो ह्या मतदारसंघाचो लोकप्रतिनिधी येता एसेंब्लीक, तो आतां हें न्ही म्हणजे विधानसभेचो सभापती, आनी आपल्याचेर थंय कितें तरी कोणी वायट उलयत हांगा येवन सारकें म्हणजे ते दीस आयिल्लो न्ही तो, तेणी सांगलें करता म्हणून. आपूण बरें दिसलें म्हाका. आमी कोणाक दुश्टपणां केन्ना केलें ना दिपक पावसकाराक, पूण तेन्ना बरें दिसलें म्हाका. लोकांक परतून म्हाका हांवें फोन केलो, अजयाक फोन केलो, दामूक फोन केलो. कित्याक म्हाजो नंबर आसा, ताका एक वेळ लागना तें कोणा फोन करता हांव. गांवची विचारलें कितें जालां ना, आमदार येवन सांगला मुख्यमंत्र्या कडेन हो विशय मांडून सोंपयता. बरें दिसलें, मनांतल्यान खूश जाली. कित्याक हो विशय सोंपतलो. कित्याक हेल्थाचो विशय आसो, एक आरोग्या दृश्टीन जें हांव मिडियाच्या संदर्भात जें पळयता दुख्ख जाता, तेज्यात जे पार्सेकराच्या घरा सायडीक आमी असो प्लांट घालीत कुसके हाडून ते सारें करपाचें, तो उगी रावतलो. हय, कोण रावतलो ओगी? तुमी इतले दीस त्रास काडटा. ही फटींगपण पंचायती आसा. पंचायतीन पयलीं एनओसी दिल्या, आतां रिवोक केली न्ही ती पंचायतीन एनओसी फाटीं घेतली. आतां ती पंचायतीन एनओसी फाटीं घेतरे होल्डार घेवंक ना, फाटीं घेवना, होल्डार दवरल्या. म्हणजे पळय पंचायतीचो रोल आनी मेन रोल म्हणटा तो आमदाराचो, जो लोकप्रतिनिधी ह्यांनी हो विशय हाती भायर वचपाक दिवपाक जायना. आतां डेव्हलपमेंट करता करता मिराबाग पावले ना रे आपा. आनी आपा सारके गंभीर गांवचे लोक सगळे एकठांय रावन म्हणजे हो विशय तडीक लायला आनी न्याय लोकांक मेळोवन दिलो. पूण हो तसो विशय न्ही. हो विशय लोकांच्या आरोग्याचेर खेळटा. अरे पयशे कमोवन खंय वतले? सारकें न्ही? पयशे कमोवन खंय वतले? हांव सांगूंक सोदतां,
हांवें ना झेडपी हांगा पळय झेडपी आसा न्ही UP आसा हा झेडपी लक्ष घाल आरोग्याचो विशय आसा आनी पार्सेकर फूड रुपेश फॅक्टरीच्या ओनरा कडेन मागता हांव तूं आमगेलो कायदो हाती घेवपा लावनाका हांव रुपेश लोकांची परीक्षा पळोवं नाका हांव आज झेडपी हांगसर पावल्लो आसा आमदार पयलीं येवन फॉल्स स्टेटमेंट करून गेला कित्याक हे लोक भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आनी आयज भारतीय जनता पार्टी कडेन फाल्यां भेटऱ्यो घेवन भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ते सोदचे पडटले आपा भेटऱ्यो घेवन आयज जी परिस्थिती हाडटा लोकांचेर कितें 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 करूं सोदता गोंय खंय व्हरूंक सोदता तुम्ही म्हटले गोंय